Jesu amco Pan, Maria miłe, Jesu łaski, a mi sobie, nie ma uporaj potamtena, a mi Jesu łaski, aja na mandraki tamtena, a mi Jesu łaski. Białam soba, dumą soba, białam soba, dumą dziwoj, Jesu am soba, ani amie, Jesu astoki, ami solie. Lord God, I restore this covenant. I receive the nasa. जाणट्या वडिलांक मान दिवन गौरव्याक मोगाचो संतोष आनी मानावळ कोटायस बोरबडो ईस्ट सेंट मार्क्स सुद्दाय बोरबडो वेस्ट सेंट कॅथलिक सुद्दाय आनी केरी बसून आयज आमी दोन इंतेसां पासून वापराव पयले इंतेसां जावन आसा सगळे मोरडो जे मोडून दिल्यात तांचे पासून ताका सासरे जेसू तशेंच आर्गाच्या मनान बरी बराकी मागून दिसता Godfrey and Wendy Astrocio, Giselle Montero and Anastasia Astrocio in Montero family. Under the service to the Tajil Ashimana to the Somalia. I am Zubao Eddie Barreto of Provadi Sumita, Devan Tajil Ashimanu to the Somalia. I usually be what is Rogan to Sumuda Rachel also, Video Buri Malaki and Piponi, Saruna Chulu Bari. Babaci ani Putraci ani Powid Atmeci Mari. Amen. Mamcia Som Jezu Christaci Kurba Babacu Bogu ani Powid Atmecu Irigo Tuci Soviasu. Tuci Soviasu. Mogad Pawin जाणट्यांक आनी वडिलांक मान दिवन गराब्याक मोगाचो संतोष हो आमचो आयच्या नोवेलांचो विशय जावन आसा. जाणटी जावन आसा आमच्या बरीची गिरेस्तकाय. ती आमचे घर आशिर्वादान भरतात. ती जाणवायेन आनी कुरपेन भरलोनी आसतात आनी हीच कृपा ती आपल्या भुरग्यांक आनी नातरांक दितात. जो आपल्या बापाक मान दिता तो आपल्या भुरग्यां बरोबर संतोष भोगतलो. हे आमकां आयच्या पयल्या वाचपान मेळटलें. हो संतोष भोगून सायबीण माय आपल्या जिवितान वावुरली. आपूण गरबेज आसतना तिने आपल्या जाणटी मावशे भयणी एलिझाबेथीची 3 म्हयने सेवा केली. असो तिणे आपल्या वडिलांक ताणें हुस्को आनी मोग दाखयलो. तर होच संतोष आमी जोडून जाणट्यांक आनी वडिलांक मान दिवन तांचो मोग करून आनी तांची सस्तिकायेन सेवा करून बळ आनी कृपा ह्या दिसान मागुया. Mucha mogacia भावा भयणो हे पवित्र दिसाचे वेळेर फावती परिवार उद्याक आमच्या बालकांचो उदास करूया. ही विक्रीत बसलेल्या आमच्या जाणट्या वडिलांक आमच्या घरांत आसलेल्या जाणट्या आवय बापायक मानान आनी मोगान आमी देखोकला हाचो उगडास करून ताची दूख धरून बापा लागीं आनी आमच्या जाणट्या आवय बापाय लागीं आमी पावसून येता. हांव बारकी आनी तुका भाव मोसोगल्या विचारून सांगता मनाची दुर्गमन चालून वाटेदारून भेसून आम्ही जायकी पक्का केल्यात. हो म्हजो भ्रात, हो म्हजो भ्रात, हो म्हजो भ्रात. ह्या स्वर्ग सना सांभाळली सगळ्या विरुद्धांनी मोगला आनी तुका भाव भेटू. म्हज्या आमच्या सगळे सला देवानी
आमच्या विचारान आमच्या मुखार दवरली त्यांचा मनात काळजात घेऊन एकेरीत भशेन आमी तांचे पासत मागता आसतना आमच्या घराबेनी आसलेल्या जाणट्यांचेर आमच्या वडिलांचेर देवान आपणाचो आशिर्वाद घालून तांच्या भुरग्यांक काळजा मनाची उजवाड दिवन तांची निगा घेवन ह्या विश्रांती एकेरीत भशेन आमी मागता. स्वर्गीच्या बाबा तुझी विचित्र मांदावळी कुठून तुवें मनशा समाजाची बुरयाद करून संवसारांत जेजूच्या पवित्र गुणाची देख घेवन आमची कुटुंबां मोगान आनी भित्तीपणान वाडून अशीच स्वर्गी तुझ्या मोहिमेमंद भुरग्यां बरोबर तुझ्या आमच्या बापाच्या घरांत संतोषान तुका वागणूक आमकां फावो जावं. आमच्या सोन्या तुझ्या पुताचे जेजू ख्रिस्तान वरवीं करून तुझे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजवड जमीत करोची बोधी उसासनाच्या सासना. सिराकाच्या पहिल्या सिराकाच्या पुस्तकांनी वाचप. भुरग्यांनो, हांव सांगता तें आयकात. हांव तुमचो बापूय. हांव सांगता तें तुमी आयकात आनी तुमी सुकून उरतली. कित्याक देवाक बापायक आपली भुरगीं वयर पदवी दिल्या आनी भुरग्यांनी आवयचें आयकुपाचें कायदो काडून दवरला. सोरेस्कोर भुरग्यांक उदेशी बापायक मान दिता आनी आपल्या पुताचेर आवयची सद्या गौर करता. जो बापूय मान दिता तो आपल्या हक्कांचें फारीकपण दिता. जो आपल्या आवयक मान दिता तो आपणाकूच एक तावो जल्मलेल्या मनशा पळयना. जो आपल्या बापोयक मान दिता तो आपणाच भुरग्यांचेर बळगो संतोष भोगतलो. ताच्या मानाक फळ मेळटलो. जो आपल्या बापोयक मानान वागयता तो लांब आंग जियेतलो. जो आपल्या आवयचें समाधान करता सोरेस्पराची समज पावता. उतरांनी आनी कोंड्यांनी तुज्या बापायक मान दी आनी ताचे कडल्यान तुका आशिर्वाद मेळटलो. कित्याक बापाचो आशिर्वाद भुरग्यांचेर मजबूत करता आनी आवयचे शिराक ताची बुन्याद पसरता. देवाचें उतारें. आमचो जबाब जातलो. तुज्या आज्ञान आमकां शिकय सोरेस्परा. तरणाटी
पातकांनी कशी रावतली तुझ्या उतराक पारो दिवन सगळे म्हजे कालसां तुका सोदीत आसा तुझे आज्ञा बेलो म्हाका कोसळून दिवं नाका बाबा तुझे पातो कोडी नाचान तुझे उतर हांव कालसां वाडून दवरतां तूं सगळ्या परस मंदी होवन सगळेच पडा तुझे आज्ञा म्हाका शिकय बाबा तुझ्या तोंडांतले दिवाडे म्हज्या ओठांनी हांव उचाळीत आसा सगळी दोन गिरायस्काय मेलोडे करून तुझे कायद्याचे मार्गार हांव संतोशी जालां बाबा Soy sorbesporan, soy sorbesporan, soy sorbesporan, soy sorbesporan, soy sorbesporan, soy जेजू म्हणटा म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटला करता Soy sorbesporan, soy sorbesporan, soy sorbesporan, soy sorbesporan, soy sorbesporan, soy Sorbesporan tuमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो देवा परमणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान आणि जेसून पेद्रुगेर बसून ताची सासूक जोरान हातूनार बुडोवन घेतली ताणें तिच्या हाताक दुरणा फुडें तिचो जोर पडलो आनी उठोन ती ताचो परामर्श करूंक लागली साल जातोच देंवचार बसलेल्या जायत्या जाणांक ताचे सोशी हाडली ताणें एका उतरान देंवचार काडले आनी सगळ्या वांट्याकारांक बोली केली ताणें आमचो बेलो पिड्यारो घुबारलो आनी आमच्यो बोडीकी वापरांच्यो घेतल्यो अशें इसायास प्रवाद्यान सांगलें तें पाडून आयलें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान म्हज्या बाबा पडिनो वसान कालच्या दिसा हांवें मातसो धाकलो सेगमा सांगलो 40 आनी 3 मिनटांचो आज व्हडलो सांगता आयज व्हडलो सांगता कालच्या दिसा आमी नियाळ केलो कशे भशेन आमी जिविताक उक्ती रावूंक भुरग्याच्या देण्याक उक्ती रावूंक आनी आमी पळयलें कशे भशेन पवित्र सभेचे येवजणे परमणे आमच्या भुरग्यांक आमी ल्हानाची व्हड करूं आयच्या दिसा आमी नियाळ करता आमच्या जाणट्यांक आमच्या आवय बापायक मानान आनी मोगान लेखून करून तांचे पिडेत तांचे जाणटे पिरायेर तांची निगा घेवंक पवित्र सभेचो आमकां उलो बाबा पुडिनो मोडलेल्या खुर्साक मान ना हे आमी म्हणटा आज आमची आवय बापूय म्हणल्यार आमकां अवश्य भावपुड्यानो गिरेस्काय पूण खरेपणी ही गिरेस्काय म्हणटा तेन्ना कसली गिरेस्काय आमकां जाता काय जे मेरेन एके आवय बापाय कडल्यान आमकां कितें मेळटा तेन्ना आमकां ती जाय ज्या दिसा तांचे कडल्यान आमकां कांयच मेळना तेन्ना तांकां सांबोड कशें कोणशाक मारपाची ताळणी जायत्या भुरग्यांच्या जिवितांत येता अजून मेरेन देवाचे देणे आमकां आमच्या ही संस्कृताये खातीर आमची ही ओस्तोमतेची संस्कृताय इस्टर्न कल्चर म्हणल्यार आमचे आवय बापूय आमचे बरोबर रावतात आमचे बरोबर आसात आमची अजून संस्कृताय आमी म्हणटा वेस्टर्न कल्चर आसून आमचे मदें हे लागलो थोडो उणो आयला पूण ताचो प्रभाव आजून जोबोर
आमकां दिसून येना देवाकार. आणि ह्याच खातीर म्हज्या भाव भयणींनो, कसलेय परिस्थितीत आमची जाणटी आवय बापूय पावूं, हे बापूय बापायची निगा घेवं. जायते भुरगे, जायती भुरगीं जावं चेडवां जावं चेडे दुसरीत करतात. बरें दिसता जेन्ना आमी जाणट्यांक भेट करूंक येता, बोगरून तांकां गुन्यांव दिवंक येता. इस्तिमसांव लागता थोड्या घराब्यांनी आपल्याच्या आवय बापायचो इतलो उपुरबायेन धाकल्या भुरग्यां भशेन तांचो मोग करतात. ते पळय तांची खरेंच उपुरबाय दिसता. पूण थोड्या घराब्यांनी म्हज्या भाव भयणींनो, ह्या जाणट्या आवय बापायची परिस्थिती पळोवन, तांचे हाल उपद्रे पळोवन एक प्रश्न येता. आणि तो म्हणल्यार खंय गेले तांचे हाडमास, खंय गेली तांच्या कुसव्यासान आयिल्ली तांच्या रोगता हाडा मासाची भुरगीं. इतले उलोवकारी मनशा कडेन आमी पळयना. पूण इतले न्ही की आवय बापायक एक मुसांनी खायसर, जनावरांनी सुण्यांनी खायसर तांकां दवरून सोडून वचूं. जायते फावटी आमची भेट अकस्मात घराब्यान जाली जाल्यार म्हज्या भाव भयण्यांनो, तांची गोद थोड्या जाणट्यांची पळोवपाची. पूण जेन्ना लोक सांडा अमक्या मार्गार गेल्ल्या दिसा पाद्रीगार पातकूर गोमयाव घेवन येतलो, तेका बरी न्हेसून दवरतात रेस्पेराक काडलेल्या भशेन मुखार हाडून दवरतात. पूण अकस्मात भेटेक गेलो जाल्यार तिची परिस्थिती पळोवपाची ना. व्हडले घर आसा पूण सायडीक कोणशाक नाल दवरलेले आसात. थंयसर धाकटुली बेड आसा, ती बेडीचेर आसा. कित्याक ही जाणटी आवय हळशीक करता देखून, ही जाणटी आवय वास येता देखून ती सालाक सोबना. तिची सोरोबाय, तिची सोबाय स्टोर रूमाक. पूण गुमयावाक आमी घेतात ती दीस सारकी आल्तारा मुखार दवरतात. हे दोनूय बाजू मोगाच्या भावा भयणींनो, आमी आमच्या क्रिस्ती घराब्यांनी पळयता. आणि ह्याच भाव भयणींनो संदर्भात आयच्या दिसा आमी याद करता. आवय बापायक मान दिवप, to honor and respect the parents and our elders is our bounden duty. आमी म्हणटा आवय बापायक खातीर रावप, बरे आनी आमचे बरे जातले आनी लांबीक जिवीत आमकां मेळटलें. आमी जाणाव आयचे पयले वाचप आमकां उगडास करता. जो भुरगो आपणाचे आवयचे सांगणे आनी आपणाच्या बापायचे मार्गदर्शन चुकयना, तो भुरगो सदांकाळ सुखी रावतलो. ताचे लांब आव ताका मेळटले. तो आपणाच्या पातकांचे भोगसणे दितलो. मोगाच्या भाव भयणींनो, इफेर म्हणटात ते वयर ना. भुरगोतोर म्हणटात ती मोगाच्या भाव भयणींनो हांगाच सुरू जाता. आनी आमच्या पातकांचे भोगसणे आमकां मेळटले जाल्यार दर एका भुरग्यान आनी चेड्यान आनी चेडवान आपणाच्या आवय बापायची निगा घेता, तेन्ना तांकां मोग आनी मानान लेखता, तेन्ना आपणाच्या पातकांचे फारीक कोण दिता म्हूण देवाचें उतर आसा. आमी आमच्या आवय बापायक कित्याक मान दिवंक जाय? पयले घरांत म्हणल्यार आमकां जिवीत आमच्या आवय बापाय वरवीं मेळटा. आमचे जिवीत मोगाच्या भाव भयणींनो आमकां आमच्या आवय बापाय वरवीं मेळटा. आनी आमच्या आवय बापायक आमी केन्ना जोडलोय. हांव एका घराब्याक वळखता. ही आवय ताचो धाकलो पूत जल्मलो तेन्ना तिका 4 जाण भुरगीं, 1 जाण चेडे, एकली चेडू. हो पूत ताका जल्मलो, धाकलो पूत जल्मलो तेन्ना ताचो बापूय मेलो, घरकार मेलो. आनी हे आवय ह्या 4 भुरग्यांक इस्कोलाक सादें काम करून, सांजेची येवन शिवण करून, शिवण जाण आशिल्ली ते करून ह्या 4 भुरग्यांक बरें शिकोवप दिलें, बरी वाडीक. ही भुरगीं 4 जाणां बरी आसात, सारकी एकदम बरी जोडटात. लाखांनी एक एकलो जोडटा. पूण मोगाच्या भाव भयणींनो, हे आवयचे धाकटुले घर तशेंच ते घर आसा. जाणटे पिरायेर पावल्या कोणूच तिका आदाराक येना.
सगळे असलेले नासलेले तिने या भुरग्या फाटल्यान पयले. जेन्ना शेजाऱ्यांनी म्हाका एक दिसतेची खबर सांगली, हांव तिचे खबरेक गेलो. शेजाऱ्या देवाची कृपेन आमची समुदाय बऱ्याक पडटा की तिका आदार दितालीच. तिका मेडिसिन्स घेवपाक पयशे नाशिल्ले. जायते फावटी पाद्री वरवी आमकां कोणी केन्ना दिता तेन्ना तिच्या आदाराक आमी पावले, पूण केन्ना तिका फाल्त करूंक ना. आनी ही आवय पक्षा भाव भयणो मेली. ही 4 जाणां भुरगीं लाखांनी जोडटात. 4 जाणां जोडटात, एकली आवय जोड जाली. एकली आवय जोडटाली, 4 भुरगीं आसलेली, 4 जाणां तिका केन्नाच जोड जावंक. ह्या भुरग्याक कसलो देवचार आयलो नको तांचेर, इतली तिका सोडून दिवचे खातीर. एकेच घडयेन सगळे तिचे कोस मिरमिरे त्रास सोडून सोगली विसरली. तिचे मरणाची खबर म्हाका भाव म्हणलो म्हाका गोमली तेन्ना हांवें म्हणलें मरणाक बेतो. हेरा न्यूज पेपराचेर तुज्या भाव म्हणलो फ्रंट पेजीचेर ओती पेज तिच्या मरणाची खबर आयिल्ली. 4 भुरग्यांनी लाख सुमार पडले आसलेले ते घालपाक न्यूज पेपराचेर. आनी उतरां ती वाचून कोणी कितें म्हणटलो, ते खरेंच ही भुरग्याची भुरगीं ही आवय खरेंच भाग्यवंत असली भुरगीं मेळपाक. दाखोवपाचे एक दांत आसतात न्ही आनी खावपाचे दुसरे दांत आसतात. हांव म्हणलें मरणाक बेतलो. मरणाक गेलो जाल्यार तेगूय पूत तेंगे बायलो चेडू आनी तेगे जावय सूट घालून मुखार. आनी व्हडली सून जाल्यार भरपूर रडटाली. सगळ्याकून चड रडटाली ती व्हडली सून, केन्नाच येवंक ना ती आसता. हांव जेन्ना मिसाक वेता तेन्ना हांवें हांकां सगळ्यांक पळयली आनी पुरसांव वयतालो काजूल न्हेसलोलो हांव भायर सरलो मिसाक रावन. काजूल काडले हांवें. हांव मिसाक रावन कित्याक ही आवय असले कोस त्रासान मिरमिऱ्यांनी मेल्या ती हांव जाणाशिल्लें. ही भुरगीं तिका पळय नाशिल्लीच, पूण आतां स्पेशल फ्लायट करून भायर सावन आयल्यात तिच्या मरणाक. मेल्ले म्हशीक पळय 1200 दूध. फुलां भरून काशाव आनी काशाव म्हाका दिसता शावल्याचो जावंक जाय. बरें बेंड सगळे जेवण दुबावून केला, पूण जिवी आसतना जेव 1 रुपया धाडलो ना. फुलांनी काशाव नेटयलो, पूण जिवी आसतना एक गुलाबाचे झाड फूल पुरया तिका एक मोगाचें उतर दिवं. देवा कारकाम ती रडूच नासलेली माय पयचे पयली एक निमाणी जाप दी घेवना. जायते फावट म्हणटात पयचे पयली निमाणी एक जाप दी. ती बाबडी केन्ना जाप दिवपाक रावताली आसता. जेन्ना जिवी आसलेली जाप दिवंक रावताली तेन्ना तुवें जाप दिवंक ना. आनी एक म्हणटात निमाणी एक नोदर तरी घाल म्हणून. निमाणी एक नोदर घाल म्हणटात रडटा आसतना व्हडल्यान. जिवी आसतना ती रावताली आशेताली तुजेर नोदर घालूं. आतां मेले उपरांत नोदर खंयची घालतली. पयले सुवातेर आमची जिवीत मोगाच्या भाव भयणो आमकां आवय बापाय म्हणलेली आनी आमची आवय बापूय सुण्या भाशेन न्हय काडली आनी आमकां सोडून गेली बसली न्हय. 90% आमची आवय बापूय खरेंच आवय बापूय. आमकां जल्माक हाडटात. आज जरी तर आमी म्हणटा तकलेन हुशार, ओ म्हजे लागीं हें आसा तें आसा, पूण हें कोणा कडले आयला तुका? तुज्या आवय बापाय कडले. तिच्या कश्टा दोगदाचे त्रासाचो फोड आनी गुणा म्हणल्यार तूं जावन आसा. तुज्या जिविताची बुनयाद तुजे आवय बापूय जावन आसा.
जरी तर ती पुण्यात मोगाच्या बावड्यानं गोड नाशिल्ली तूं आज ह्या स्वादीर पावचें नाशिल्लें. आमी जायते पावटी झाडां पळयता, पेडां पळयता, तांकां आमी कशी जज करता? बाय देयर फ्लावर्स एंड फ्रुट्स न्ही. फुलां सोजमियां बरी दिसली आवय काय बरें झाड म्हणटा. फळां बरी जाली जाल्यार काय बरें झाड म्हणटा. वय की ना? भुरगीं म्हणटात आमी फुलां आनी फळां भाशेन आमी बरी जाल्या, पूण फुलां आनी फळां विसरतात. जरी तर ती बरी जाल्यात जाल्यार तांकां दिसून आसलेली वोज तांच्या बरेपणाचो जावन आसा एक कारण, आनी ती म्हणल्यार मुळां. Roots are the source of good fruits and flowers. पूण मुळां मोगाच्या बावड्यान आमकां दिसनात. मुळांनी त्रास काडून फातर फोडून पोनाक वचूंक जाय, आनी जितली मुळां पोनाक वेतेली तितले झाड थीर घोट उरते. ही मुळां म्हणल्यार मोगाच्या बावड्यान आमची आवय बाप. ती फोडून तोडून मोडून सगळा वेता. कित्याक आपणाचो बराबर घोट धरच्यात, आपणाक बरी फुलां फळां जावच्या. पूण कोण झाडाची मोलावणी ताच्या मुळांनी करिना. आमी झाडाची मोलावणी ताच्या फुलां फळां करता. आमची आवय बापूय वरवीं आमकां पयली भावार्थाची शिकवण मेळिल्ली आसा. आमची पयली कातेकीस, आमच्या घरांत पयले पाद्री, लौकीक पाद्री म्हणल्यार आमची आवय बापूय. आमच्या माणकुले आगाम धरून पयली सादा पुस्तकाचे काडून शिकयतली, धर्माची भावार्थाची जाणविकाय आमकां दितली आमची आवय बापूय. आनी आमी जरी तर आज आमच्या लागीं कितेंय आसा जाल्यार आमच्या आवय बापायच्या पुस्तकांचो फोड हे आमच्यान भरून येता. घाटा वयल्यान आयलो खंय जोगी आनी 7 कामरोडां घेवन निघलो ओके. कितें म्हणटात आमी? कानो न्ही, कानो म्हणटात न्ही, कानो. पूण ही 7 कामरोडां आमकां कोणे दिली? आज आमी शांतीन ओगे न्हिदता. घाटा वयल्यान येयल्लो जोगी ताणें काम करून ही 7 अवस्था आमकां दिली. ती म्हणल्यार आमची आवय. वडिलां वरवीं देवाची ओडव आनी देवाची पोतवी आमकां मेळटा. आमी जाणाव देव आमकां दिसती पडना, पूण देव इसायास प्रवादाच्या पुस्तकांत 23व्या स्मरण म्हणटा, हांव सर्वेस्पर देव तुमच्या वडिलां वरवीं, तुमच्या आवय बापाय वरवीं हांव तुमचे लागीं उलयतां. म्हजें तोंड, म्हजी जीभ म्हणल्यार तांचे उतरां, आनी म्हजें मौन म्हणल्यार तांचें मौन. जेन्ना तुज्या आवय बापायचें मौन तूं मानून घेताय, तांची उतरां तूं सगळा उडयनाय, तेन्ना तूं म्हजो पूत म्हूण तूं दाखोवड करता. मोगाच्या बावड्यानो, दिसून आसलेल्या देवाक आमच्या आवय बापाय वरवीं आमी पळयता हें आमकां बाबाक आमकां सांगता. आनी ह्याच खातीर आमच्या आवय बापायन आमकां दिलेल्या बाबार्था वरवीं, देखीच्या शिकवणे वरवीं आमी आज संवसारांत मनीस सांगता. आमचो कायदो वडिलांक मान मोयपास उपकारी मौन दाखोवप. आमच्या आवय बापायक उपकारी मौन दाखोवप. जायते फावटी अनूपकारीपण आमचे मदीं कितलेच सज्ञ आसा. आयज आमच्या पोटाक लागून आमचे जायते घराबे मोगाच्या बावड्यानो, बगून आमचे कातोलीक क्रिस्ती घराब्यांची भुरगीं परदेसांत गेल्यात. आनी अशें म्हणटात न्हू, 7 समुद्रांत भायर गेल्लो मनीस परत केन्नाच घरा पावना. आज आमच्या जाणट्या आवय बापायची वडांतली गोड दूख म्हणल्यार आमी म्हणटा एम्प्टीनेस सिंड्रोम. एक घोंटेर जेन्ना भुरगीं एक सुकणें भुरगें काडटा आनी उडून गेले म्हणटकूच ती आवय ते सुकणें एक सुमान भर त्या एम्प्टी घोंटेरांत येता. कित्याक केन्ना तरी एक तरी भुरगें येवन रावत जाय म्हणून, आनी मागीर पळयता ते येना. आनी तेन्ना कितें करता सुकणें? तो घोंटेर आसलेलो तो पिसडून गेले मागीर. तेच भशेन ही आवय बापायची जिवीत. भुरगीं ल्हानाची व्हड जाल्ली एक सूख कशें तांकां जिवितात. म्हाका उगडास आसा, एक फॅमिली गांवड वता. 3 जाण भुरगीं तेका आवय बापाय, 3 जाण भुरगीं, तिगूय परदेसांत आसात. आनी तिगांतले एकल्या भुरग्याक तांच्या भावाक
4 जाणां भुरगीं म्हणटकूच 4 जाण भुरगीं आनी घोव बायलां म्हणटकूच कितलीं जाणीं 6 जाण जालीं. एवरी इयर वर्साचे वर्सा 6 जाणांक तिकेट भायर सान येवपाक घडोना तांकडे. व्हडले भाव ही 4 जाणां भुरगीं आनी 6 जाणां. दुसरो भाव आसा आनी एक भयण आसा. 3 भुरगीं काम करतात. तांकां दोगांयकूय एक भुरगीं. ती भाव आनी भयण कितें करतात, ती वर्साच्या वर्सा तांची आवय लागीं भुरग्यांनी येवचें म्हणून तांकां हॉलिडे पडटा तेन्ना तिकेट फारीक करूंक जायना तेंकडे. कित्याक परदेसांत जोडलेली जोड काबार जाता. हाडली पोट मोडली पोट म्हणटा पळय ते भाशेन तांचें. कितें करतात, ती आपूण आख्ख्या वर्सान थोडे पयशे सेव करतात आनी व्हडल्या भावाच्या 2 भुरग्यांक कितें दितात, तिकेटीक पयशे दितात. एकलो भाव आनी एकली भयण. अशें वर्साचे वर्सा सगली फामील आपणाचे आवय कडेन म्हणले. This beautiful thing, I have never seen like this. And why do you do this, Father? See, if you want a mother to be happy, that money we can spend on the happiness is worth millions. जरी तर भुरगीं ताका मेळ्ळी, म्हजी आवय ताका आनी नातरां मेळ्ळी वर्साक एक पावटी, नातर आमच्या भावाक 2 वर्सां वा 3 वर्सां येवचें पडटलें. कित्याक तेकडे घडचें ना तिकेट काडून वर्साचे वर्सा येवपाक. आमच्या लागीं घडटा पूण आमचे भुरगीं ना चड. सो हांव एक भुरग्याची तिकेट काडटा तेगेल्या आनी म्हजी भावय आनी एकल्याची तिकेट काडटा. काय बरें मोगाच्या भाव बरें. आनी हाचे वरवीं मायेक बापायचे संतोष मेळटा. आमी व्हरून ट्राय केली पूण तिका चड लायक जायना. पूण एक फावट आमची जाणटी मातशी जिद्दी आसतात रे, ते माय बाबा दुसरी म्हणटो. म्हणटकूच मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी पळयता वडिलांक मान दिवपाक मोयपास आनी उपकारी मोल. हांव तुमकां सांगतालो आमचे प्राचीन हांगासरूच ज्या मापान आमी करता त्याच मापान आमी घेतले. एकलो भुरगो आसलो आनी त्या भुरग्यान बापूय शेतांतलो कामाक पांटलो मारून माथ्याचेर येतालो. बापाय कडेन जोगणीक लागून झगडी जाली आनी पांटलो माथ्यार आसतना आपणाच्या स्टेप्सांचेर आसतना ताणें फोंट मारली आनी बापायक धांवडायलो. घरांतलो भायर धांवडायलो. ऑन आसतना माथ्याचेरूच धांवडायलो आनी घरांतलो धांवडायलो म्हणटच बापूय बसो कोणागेर रावून आपणाचे दीस सारतालो. 1-1.5 वर्सांत बापूय मेलो. हो भुरगो लग्न जालो, ताका भुरगीं जाली, ताकाय 3 जाण चेडे जाले आनी हे 3 चेड्या मारले व्हडले चेड्या. हो आतां ताणें बापायक फोंट मारून धाडलोलो, भायर घातलोलो आनी बापूय हो गांवांत वचून मेलो. तेच भाशेन हे व्हडल्या पुतान ताका बरोच मारलो आनी काय घरांतलो भायर धाडलो. ताकाच फ्री वचपाक लागले. बाराचेर पिवन रस्तो क्रॉस करतालो, मोटर आयली, माल आगताक मेलो. जे ताणें बापाय कडेन केल्ले तेच ताच्या पुतान ताचे सगळ्यांची चुली फाटल्यान गोबर आसता, पळय की ना. तो म्हणलो आपणाचे चुली फाटल्यान केन्ना गोबर आसना. जे केले तेच ताका मेळ्ळें. वडिलांक मान दीत जाल्यार शांती उदरगत ना जाल्यार शिराम. हे म्हज्या ओट्याचेर हात धरून म्हणूया. जे कितें आमच्या आवय बापायक आमी करता ते आमी देवाक करता आनी जे कितें आमी देवाक करता त्या मोगाच्या रिणान देव केन्नाच रावचो ना, केन्नाच रावचो. मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हाका इस्तिमसांव लागता आनी जायते पावटी उदाहरण हांव लग्न जालेल्या आवय भुरग्यांक सांगता. जायते पावट म्हजे भयणीचो घरकार ताणें हांवें पळयलां कशे भाशेन भाजयेर पडलेली आपणाचे आवयचो ताणें इलाज केलो. भाजयेर पडलेली आवयचो म्हजे भयणी बरोबर एक धाकटुल्या भुरग्या भशेन आनी हांव म्हणटालो सदांच ह्या भुरग्याक
देव खरेंच सोडचो ना. आणि खरेंच मोगाच्या भाव भयण द वे ही टूक केअर ऑफ हिज मदर, ताची तोंडातले काडप, ताची सगळी उशीक जाता ती काडप विट्टे नासतना. Today when I look at his children, I am amazed. जे भशी ताची भुरगी वाडटात आनी वाडल्यात, I am really amazed. देवाचो आत्मा तांचेर कितलो आसा, कितें तांची शिस्त, कितें ह्या भुरग्यांचो तांचे पुरसुडीतपण. बरं फकत म्हजे भयणीचे भुरगे म्हणून म्हाका दिसता हे आवयचो आशिर्वाद आसा. कित्याक देव आमच्या रिणान केन्नाच रावचो. देव जरी तर म्हणटा तुम्ही ह्या ल्हानातल्या ल्हानाक जे कितें करतात ते म्हाका पावले, ह्या मोडलेल्या खुर्साक जे कितें करतात ते ताका कितले पावतले. दोनूय वस्तू आसा. बरें करतल्याक देव सोडचो ना आनी वायट केला ताका फारीकपण घेतल्या शिवाय दवरचो ना. ते प्रोटेक्टर्स हांगासून आमी एक चित्र पळयता ते आमी पळयता मोगाच्या भाव भयणीनो. एका वखदान आमी पळयता बापूय भुरग्याक घेवन इस्कॉलाक वयता आनी ते वखदान जाणटो जालो म्हणटच कितें करता, बाप चेडो बापायक घेवन ओल्ड एजीन वयता. ओल्ड एजीन वयता. आमच्या गोंयांत जाणट्यांची घरां आसात. तातूंत जरी तर तुमी पळयशात जाल्यार 80% तातूंत इनमेट्स आसात ती न्हू आमची कॅथलिक्स. आमची हिंदू चडशी जबर भाव भयणां नात. कित्याक तांची संस्कृती ती, तांचे संस्कार ते आमी आमच्या वडिलांक मान दिवचो. पयलीं म्हजो एकलो हिंदू फ्रेंड, ताचो बापूय 102 वर्सांचो मेलो, पूण तांच्यांनी कितें तांची एक वोट आवय बापायक पळोवपाक, आवय बापायक पळोवच्या कितें तांचो एक वोट. खरेंच हांव मानता ती बाबडी आयतारच्या आयताराक दिसाक येनात. तांची देवस्थानां आमचे भाशेन इतली देवस्थानां न्ही, पूण आपणाच्या जाणट्यांची निगा घेवप, तांचे सगळे देव परमेश्वर पळयोवप हे तांकां दिसा दिसपटी चालते. आपणाच्या बापायचेर हात उखलिनात, कित्याक तांचे हात बापायच्या पांयांक तेकतात. आपणाचो हात ती आवयचेर उबारिनात, कित्याक तांचो हात आवयच्या पांयांक तेकतात. बाबा भयणीनो, आमचे थोड्यांचे हातूच न्हय, फोटूच न्हय, पूण धुती करया कितलेच पाव पडटा. बाबा भयणीनो, एक दीस हांव घरा गेलो तेन्ना म्हजी नीस युट्यूब पळयताली, यूट्यूब पेंटिंग्स पळयताली. थंयसर हांवें म्हणलें अरे ह्या भुरग्याक हांव वळखता, ताचो व्हिडिओ घाल पळोवया. आनी बरें दिसलें त्या भुरग्याक पळोवप. तो व्हडलो जाला आनी व्हडलो जावन ते काजाराचे व्हिडिओज आसतात पळय ते न्हू. एक बरें व्हडलें घर आसा आनी सारको देसेन जाला भुरगो. आनी म्हाका उगडास आयलो ह्या भुरग्याचो. हांवें ताका ऑल्टर सबर आहलो तो म्हजो 22 वर्सां पयलीं ऑल्टर सबर आहलो. आनी हांवें म्हणलें ताची आवय आमच्या इगर्जेच्या घरांत 22 वर्सां आदी पाद्रीच्या घरांत थंयसर हांव आशिल्लो, थंयसर साफ सफाई करून घेताली. तिचो एक घोव मेवलो आनी एकलोच चेडो. एमगे तांगेर न्हू साफ सफाई करून आयदोळा कोणागेर रांदून हे भाशेन तिणें ह्या भुरग्याक ल्हानाचो व्हड केलो. आनी ही आवय खूब त्रास, बरी मनीस एकदम पाद्रीचे ब्रदरांचे तेगेलो जीव आशिल्लो. आनी ही आवय जेन्ना ह्या भुरग्याक वाडयता आनी हांव पळयता तेन्ना ताका व्हिडिओचेर पळयलो 10 मिनिट्स व्हिडिओ आहलो तो. हांव हॅपी जालो, पूण झूम करून हांवें नोटीस केलें की अरे ती ना तातूंत फोटवाचेर, पूण त्या आख्या हातूंत ताचे एकूय फोटो ना. काजाराचे आख्खे शुटींगेर हांवें ती इगोर्जेर आतां आसा त्या पाद्रीकाराक फोन केलो. फादर ती आमकां रांदूंक येताली, इतली बायल अमके सुवातेर रावताली ती इगोर्जे कडेन. ती मेली ती ना फादर म्हणूंक लागलो. ती आसा तेगेलो नंबर हा वयर म्हणूंक
लागलो तुका जाय हांव दिता फाल्यां करूंक लागलो फादर तो हांवें केलो ताका ताणें म्हाका नंबर दिलो आनी नंबर दिले उपरांत हांवें तो नंबर घेतलो आनी फोन केलो हांवें वळखलें हांवें म्हणलें ना बाबा हांवें म्हणलें फादर दानियल हांव थिंगासर तुमचे इगोर्जेर आसलो 20 वर्सां आदीं हांव वय बाबा कसो आहा तूं हांवें तो बरो बाबा कितें जालें कित्याक फोन केलो ना बाय तुजो चेड्याचो हें पयलें हांवें व्हिडियो पयलो काजाराचो फुगार जावंक लागलो हांवें म्हणलें तूं मुगे दिसती पडोंक ना हांव समजलो तुका कितें जालें म्हणून ती म्हणूंक लागली बाबा तुका आपयल्लो हांवें म्हणलें ना हें पयलें यूट्यूबाचेर हां बाबा म्हाका आपोवंक ना फादर म्हाका काजाराक आपोवंक ना सॉफ्टवेअर इंजिनियर जाला आनी ताका उंचले कुडयेचेर चेडूं मेवला आनी तुका आपोवंक ना आनी कित्याक बाबा आमी हे साडयेर सोबची ना न्ही बाबा आनी ते येते म्हणले बघ फादर ते ताच्या फ्रेंडाचे घर आमचे घर बाबा हांव थंयच घातलेलें बाबा म्हणिनो साद्यो चालत्यो वस्तू आमच्या जिविताच्यो ह्यो खाणयो न्हय पूण खऱ्यो घडण्यो जी आवय ह्या भुरग्याक पोटाक मिरयो घालून नाक्षो झरोन ल्हानाचो व्हड करता हो भुरगो तिचे बेसन प्रिय घेवन तयार कसो करतलो हो संवसार भुरगो ज्या बापायचे आशिर्वाद भुरग्याचेर ना अशें म्हणटात न्ही आवय बापायचो जर असो हात ना भुरग्यांचो हात असो जाता भिकेक पावता आयज ना फाल्यां भिकेक पावतलो दुडवांचे भिकेक न्हय शांतीचे भिकेक पूण एक मात जाणा जाया शांतीची भूक पोटाचे भुके परस एकदम मारेकार आमचे लागीं कितलेय दुडू जावं केदोय स्टेटस मेळो पूण रातची तुका झेम पडोंक जाय आनी सगळो आवय बापाय मान दिला असल्या जणवारी स्वभावान वागयता त्या भुरग्यांचेर आमी चुकता ही नाटकां करतात पळय मरना वेळार ती सोडून दिवपाची गरज आसा बरें म्हणल्यार जी कोण त्रास काडटात कोश काडटात ती मरना ती चड रडपाक न्हय आनी जी पळय कांयच करिना ती चड रडटे म्हज्या बापाची खंय 12 वाजतात आनी हांव खंय भीक मागून खाता खंय आमची आतली म्हणटाली म्हणल्यार कितें हांवें म्हज्या आवय बापायची 12 वाजयली आनी आतां हांव भीक मागून खाता हांव भिकेक पावलो जाणटी वडिलां बेउपेगाची म्हूण ताची बेपरवा करप हे एक व्हड वायट सम आसा आमची आवय बापूय एक वस्त कशी लेको थिंग एज ऑफ इट इज अ थिंग ऑफ युटिलिटी हे व्हड पातो आमी कितें करता न्हू वी लव थिंग्स एंड यूज पीपल इंस्टेड ऑफ यूजिंग थिंग्स एंड लविंग पीपल आमी मनशांचो मोग करूंक जाय आनी वस्तूंचो उपयोग करूंक जाय पूण आमी भलतेंच करता आमी कितें करता मनशांचो उपयोग करता आनी वस्तूंचो मोग करता आनी आमी वस्तूंचो मोग करता देखून आमी मनशांचो उपयोग करता आमकां आमचे आवय बापूय जाय कित्याक जे मेरेन आमकां कितें दितात ती आमकां एवरी टायम वी वॉन्ट आवर पेरेंट्स टू बी सांता क्लॉज जे दिसा आमकां कांय दिनात एक आशिर्वाद मारिनात आमचेर आमकां कांय जेवण दिना आमकां भात दिनात बेस दिनात आपणाचो पार्क आमकां दिनात आमकां दिनाका गाय दोळ्यां पर्यंत आमी पळयना तांकां एकलो भुरगो हांव पयलींच फावट 15 वर्सां 16 वर्सां आदीं अमेरिकाक गेल्लो तेन्ना थिंगा म्हाका हो भुरगो मेवलो आनी हो भुरगो नवो काजार जावन आयिल्लो 17 वर्सां जालीं नवो काजार जावन आयिल्लो 3 वर्सांचे ताका चेडूं आसा 3 वर्सांचे चेडूं आसलें आनी आतां हांव पळयता तो इल्लीगल रावलो थिंगा इल्लीगल आउट ऑफ स्टेटस
पयलीं फाटी हांव गेलो तेन्ना तो थिंगाच आसा. 18 वर्सां जालीं तो थिंगाच आसा. आनी ताचे पयलीं आनी 2 वर्सां ऑलमोस्ट ताका 20 वर्सां जाता. चेडू जाता 23 वर्सांचे. हांवें म्हणलें कितें बाबी हांव पुलिसेक कंप्लेंट करता. मातशें फाटली फुटली गेले कितें करता हे चेडू चोडून. तुका बायल ना भुरगे ना 3 वर्सांचे भुरगे पडलोय आतां 23 वर्सांचे जाला आनी काजार जावपाचें जाला 2 वर्सांनी. कितें करताय पुरो जोडलाय तेंचे. कोणी आशा रे बाबा. हांव कितें उलयलो पळय ओगे आयकलें. एक जाप काडूंक ना तुजें जालें फादर काम काडलें. कितें जालें आतां तें सारकें सांगलें. जरी तर बायल म्हाका म्हणीत फाल्यां यो जाल्यार यो म्हणीत म्हाका जाल्यार हांव फर्स्ट फ्लायट घेवन फादर घरा येतलो. 20 वर्सां जालीं हांव रावतां. बायल म्हाका केन्ना म्हणटली पुरो यो आतां घरा. फोन करता तेन्ना सांगता हांव बायलेक घरा येवन करता वाज आयली. ती म्हणटा हिंगा येवन कितें करतलो रे हांगासर येवन कितें करतलो. म्हणजे थिंगा वच आनी घाशीत राव. आज मोगच्या भाव आमची कातोलीक आमची समुदाय वी आर नोन फॉर मायग्रेटिंग. आम्ही बोंबई वचूंक ना. जाणटे आमचे जाणटे दादले बोंबई गेले. बोंबई काम करून करून भुरग्यांक ल्हानाचे ओळ केले. मागीर बोंबई सावन गल्फाक गेले. गल्फाक सावन आतां युकेक गेले. भाव केलो तांच्यांनी कडेकात. जोड जोडली. जिविता पासून दुड जोडले आणि दुडवा पासून जिवीत मोडले. आणि घरा येऊन आता कितें डायबिटीज पांय कातरल्या हात कातरल्या हात कातरले. भुरगीं पडले. भुरग्यां पासून सोंपले तेणे. जाणटी ओडिला कांय वर्सां आमी जातल्या. जें कितें आमी तांकां करता त्याच मापान आमकांय फावो जाय. हें मात सत. जे मापान आमी करता त्याच मापान आमकां मेळटा. आमी म्हणटा न्हय येतलो देंवचार आनी कवतलो संवसार. आतां तूं तरणो आसा. तुजें शिस्तान वगत बरें. तुका फुडार दिसती पडोन. तुका दिसता सुर्या बुडलो म्हणटकूच काबार जालो. सुर्या केन्ना बुडना. देवाचे नितीचो सुर्या केन्नाच बुडना आनी बुडचो. तुजे दीस येते तुंय जाणटो जातलो आनी तुका ते दीस जे तुवें तुज्या आवय बापायक दिल्याय तेच तुका पुडेवक आनी भोगूंक मेळटले. आतांचो पाप साहेब एक दीस जेन्ना बॉयनस आयरेस म्हणटात त्या शारांत पाप साहेब बिशप कसो आसलो तर सांजेच्या वेळार एक कुटुंबाक जेवणान आपयलो म्हणून गेलो. ताच्या बापायन खंय ताका जेवणाक बसयलो. धाकटुलो खंय 5 वर्सांचो भुरगो मोरतेल घेवन खंय धाकटुले एक टेबल करतालो आनी ताणें विचारलें खंय फ्रांसीस पाप साहेब फ्रांसिसान हे बाबा तूं कितें करताय. ताणें सांगलें खंय हांव मॅथ्स करता. हांव मेज हे पळय मरे ते व्हडलें आसा हिंगासर आमी बसले आमचे जेवणाक. आनी तो म्हणूंक लागलो की भुरगो ना आय एम प्रिपेरिंग अ टेबल फॉर माय डॅड म्हणून. म्हज्या बापायक हांव धाकटुलें टेबल तयार करता. आनी कित्याक लागून कित्याक तो जाणटो जालो म्हणटकूच ताका हे टेबलाचेर हांव सायडींतल्या रुमान व्हरून जेवण दितलो. आनी बाप साहेब म्हणटा आपूण चिंतून पडलो कित्याक म्हणटा काय म्हणून. कित्याक ह्या ताच्या बापायन आपणाच्या बापायक ताका पाकिन्सन जाल्ली हात घालताले आनी हात घालताले देखून सगळी घाण करीत म्हणून ताका सायडींतल्या रुमान धाकटुल्या टेबलाचेर जेवण दितालो. केन्नाच ह्या व्हडल्या टेबलाचेर ताका हाडिनाशिल्लो. सो आतां भुरगो धाकटुलें टेबल रेडी करता कोणाक आपणाच्या बापायक. जे तो बापूय आपणाच्या बापायक करता पूण ते भाशेन करता. आमच्या जाणट्यांक आमी मान दिवं. तांचे सगळे देवाची येवजण आमी पळोवं आनी तांचे सगळे खूब घाणी मोन दाखोवं. भुरग्यांक आमी आयते घाली सारी मोन ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागतात. आनी जी आमची आवय बापूय कोश्टाक त्रासान आसा सोंसतात एक सुरपो तांकां देवानूच आपणाचे कृपेन इलाज दिवं ह्या सामनाचो आमी मागतात. क्रिस्तांच्या सोन.
सगळी आम्ही उभी राहूया आणि आमची मागणी देवा मुखार सगळ्या विश्वासात बाबा आमच्या गोवी चोपेच्या फुडाऱ्यांनी आपले जिवीत देवाक मानता तशें जीव आनी जाण्ट्यांक आनी वडिलांक मान दिवन आपले गरजेक नमुनो जावन तांकां पवित्र आत्म्याचो दीप आनी उजवाड दी म्हूण बाबा लागीं मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागुया आमचे राजकीय फुडाऱ्यांनी समाजाचे प्रश्न सुटावे करतना ताळमेत पडोन जावं आनी आमचे गांवांत आनी देशांत जाणट्याचे बरेपणा पासत वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागुया आग्वाद मारयेन जाणट्यांक आनी वडिलांक मानान लेपली तांकां आदार दिवन ती जियेली तर आमी सगळ्यांनी मारये भाशेन जाणट्यांक आदारची जावन आमकां फावो तो संतोश मेळटलो म्हूण समजून आमच्या जिवितांत वापरून बापाची कृपा मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागुया हे मीस भेटयला संस्कारांक उतरलेल्या सगळ्या मदमोस आनी कॉन्फरन्स भाव भयणां खातीर तशेंच आयचे आर्गाचे आनी बरे भलायकी खातीर मीस भेटयतात. गॉडफ्रे आनी वेंडी, एस्त्रासियो आनी जोसे मोंतेरो आनी एनास्तासिया एंत्रासियो मोंतेरो आनी फामी तशेंच आयचे नवें समारंभांतल्या सेंट मार्क आनी सेंट कॅथरीन समुदायाच्या वांगड्यांचेर कांदेलाऱ्या सायबीन मायेचो भरपूर आशिर्वाद आनी तांचे जिवीत दुसऱ्या जाय मोबायल आनी सोंसणिकायचे ते जावन तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागुया सुगीच्या बाबा एकेरी भाशेत आम्ही उगडास करता ह्या आमच्या जाणट्या आवय बाबांचो वडिलांचो तांचेर तुजो आशिर्वाद बाबा भुरग्यांनो एकेरी भाशेत तुम्ही कोणाय जाणट्यांक वळखतात जी कोस्तार त्रासाक सांठोवल्यात भुरग्यांनी सोडल्यात तांचो उगडास ह्या वेळार करता. ह्या असले आमच्या बाबा भुरग्यांचेर मोगाळ बाबा तुजो आशिर्वाद घालून आमी मागता क्रिस्तांच्या सोदया वरवीं आमेन. उलो सोडो आनी गरिबांक दाना जेजून आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं बापा काडलोलो अनुभवलोलो न्हू बापा कडलो अनुभवलोलो न्हू 5 गुटा वरवीं पुनर्पण शार्ती पावयलो जेजून आपणाकूच आमचे खातीर मोडून दिवन आमकां बापाचे वेंगेन उखलून दवरली. जेजू जावन आसलो संवसाराचो उजवाड राष्ट्रांचो आनी आमच्या जिविताचो हो उजवाड आमच्या गोरब्यांचे एकामेका खातीर पुनर्पण सांगाती जिवन ह्या उंड्या आनी सोऱ्या वरवीं
जेजूच्या मासा रोगताचें बोल जावन आपल्याकूच ती ह्या उंड्या सोऱ्या वरवीं बापाक भेटयता. तशेंच आमच्या देशांत बरी भासा तांकां आदार दिवंक ही दाणां याज्ञिकाच्या हातांत घालता. Tudzia's borna Ardalia Soriadana Famir Ramrizadana Chivir Yopikana Pura Shabuli Babanu yang Shirulina Sulbu Bila Deva Baba Manta Tusli Samon Mimamia शांतीच्या बाबा एकवटाची बलिदान आम्ही तुका पेटयता आणि आमची कुटुंबा तुझी कुर्बेन आणि शांतीन भोर म्हूण तुझे लागीं हात जोडून मागता तुझ्या पुता जेजूची नावी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दीन भासूया सर्वेस्पोराक पवित्र बाबा सर्व वेदांनी शास्त्राच्या सर्वकारी आणि सर्वकारी आम्ही तुका दीन भासून कावो कायदो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो कांदलेल्या नित्याक वारंवारीक आमी नमान करतना एका दाड्यान आमी तुका वाखाणटा तुका बोलता तुजी कीर्ती परगट्टा आपल्या वारपणाची मुर्ती सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुझ्या एकल्याच पुताची ती आवड जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणी संवसाराक दाखयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दवकार तुजी थोर महिमा वापरता तांचे सनदी आमचे ताळे घालून आनंदाने आम्ही तुझी स्तुती Hola, tuya fui boba, sorgi, sorges por la chenavi, eta dana soy, sorgi, Bapa खरंच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्राची जोड तुझ्या पवित्र आत्म्यान घालून दिली पवित्र करून आम्ही मागतो जाऊन दे आमकां आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची ओड आनी आपले स्पर्शेन तो स्मरण सोसून विचारी आणि तुका दिन पासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांत दिवाणी घडले तो तुम्ही सेलेस्टिया आनी ही मोजी कूड तुमची बसो समोर
Spirite bonzatus anecaus diglit canobian digvas rotia sangrian Tumis honestia anamia tribucero cacicaus Noviani sasti conace erogod Tancace boxo minucia Tunce passo Misonesu cepasso Tu paroteli Enocia udessa Avarda sudur popotuja Sumya Jesu mami pondong adam Ani ekasih lepiata Hitle pati tuai bawa Yesu Ami tuche maron berkata Jezuच्या मौनाचं आणि पुनर्जीवनाचं आम्ही भक्ती प्रेमकाश करता आणि हो जीविताचं मुद्दा आणि ईश्वराची कास समोर तुझे करलो आणि तुझी सेवा करून आमका फाव केलाय देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची खोड आणि बरोबर शिवलेल्या मासोनिस्ता पवित्र आत्म्यापूर्वी त्या बोललो आणि नोंद सर्वेश्वरा के बेदुनीचे विस्तार विजय भोगी सुचुडासोड फ्रांसिस आमचे बघीन बाबा फिलिपेर आमची बहीण बाबा आणि सगळे यादीची बरोबर बरोबर टिका प्रति भगवान बळे पुरोजलो प्रासो बरवास दे मूल्यांती आमचे बाबा बहिणीची कापूर विकसन आणि माता जे मोडून वर गेल्या त्यांचे पासून देवांच्या कास्तासून सुख तांकां देशातील मिळासुनिसा जे पोचलो तुमकां मोड आवाज समस्यांची आयज नोव्हेंबरच्या 40 and 90 Esclacio desde Mundiro de Alsas Esclacio and family Esclacio Maria tashens आमचे गाव ladies of the body सुगंधा and the streets of the body सुगंधा सुजाताचे आशीर्वाद मागूया पीडित असलेल्या गोकुळून आमचे जाणट्या आमच्या घराण्यांचा जागा Begonian Boraki Magia. Oshampa, Madevashi Maisagagi, Chepoti, Bagalize, Baganda, and the silver commandment is such as one and Kawaki, which is a glass in the Mamma and the Pauko, is time to see you. We were seeing Maria, Nekta, or Chipuri, the cooperation block is always in the version sound and people in the room to pass the time. Ya Jesus Sanata, Ya Jesus Than, Povitrat Neshai Kona, Surbund Vedar Papa, Surbundun Nani Boibotutam, Sasna Cha Sasna. Amen. Amcha Subodacha Manatu. आणि शिकवलेले प्रार्थना दिव्य करूया आमच्या सर्वेश्वरा सर्वांगातली आमदारी बाळ दया करून या जीवितांत सर्वस्कारात करी चुकीच्या सुद्धा आणि आमच्या समुद्राला जेजू ख्रिस्ताचे न्या आम्ही परमेश्वर प्रेरणा तुला आमका तुझे उदार कांदोती सोड पातकातली सुदू आणि सोड आकारातली सोनिया जेजू ख्रिस्ता तुझ्या दोघांमुळे तुझ्या शांती तुझी शांती दूर करता आमच्या पातकांची गुण पण तुझे पोलिसच्या बापाकाचे दिष्ट आणि तुझे गोष्टी करून तुला शांती दी आणि तुझी काही बोलण्याचा आहे सोचियत आणि राजभर चोरी काही शासनाच्या शासना सोन्याची शांती सगळा तुमची तुमचे सगळे एकमेका जेजूची शांती Najważniejsze są zaracie
아파트에 암치가 돋고 암치가 돋고 내 바지 쉐리 속사라진 아파트에 암치가 돋고 암치가 돋고 내 바지 쉐리 속사라진 아파트에 아파샤디디 아파샤디디 इधर शिशु संसर्गित मार्ग या जेजूच्या जीवनात आमकां पयल्या ती आमी खरेंच सुदारली 아쉬움까지 우라운다 바꾸리야 샤날까 모자 집나비네 노리스모타 예예 지수 저라모자 비냐비네 주소란다 예예 지수 God is not shade the correct. Yeah, Jesus has a motion. Sunshine to God, she won't round up. Maduria Shadarka motion. God is not shade the correct. 예예 지수 가사 모자 안시드 가시고 량다 마루야 샤달가 모자 आमची सगळी वाढलेली आसा उरील आसा आमच्यानी मुखार येवची तांचे कसोरी करीत मागणी आतां आमी करता आमची सिनियर सिटीजन्स आसा तांच्यांनी मुखार येवची तांचे कसोरी करीत मागणी आमी करता 65 आणि सायडन कॉन्फरन्सांनी वयर आसा तांचे आमच्या वडिलांची तांच्या जिविताची ही वसंताईची वर्सां तेजी येता आसतना तुझ्या पवित्र आत्म्याचे देणे तांचेर आमी मागता ही तांची वसंताई तुझा तांची बुकरून मोगडा बाबा तांच्या भुरग्यांचे बरेपण
तांकां भोगूंक तांच्या उतरा भुरग्यां वरवीं तांच्यांनी जरी तर आपणाच्या भुरग्या बाळांक दुखयल्याक जाल्यार तांच्या भुरग्या बाळांनी तांकां समजूंक तांकां भोगसणें दिवंक आनी आवय बापायची देणगी घेवपाक तांच्या काळजांनी असलेले हुस्के मनाचेर असलेले सगळे टेन्शन भार बाबा आनी तुका जायते खूस त्रास आनी आपणाच्या जिवितान आपणाच्या कुटुंबा पासून येताच्या चुकल्या बरेपणाचो फोड कसो तांच्या जिविताची निमाणी यात्रेची वर्सां सुख संतोष आनी बरेपण बाबा तांच्या काळजांनी अजून एकूच आवडो एकूच आशा म्हणल्यार तांच्या भुरग्यांचो फुडार बरो जावचो ज्या दिसा भुरगीं तांकां जल्माक आयलीं त्या आयच्या दिसाक पर्यंत होच तांचो आवडो त्या भुरग्यांनी तांकां कितेंय वायट करून तें तांकां कळूंक ना कित्याक ही तांची भुरगीं बाबा हे तांच्या बऱ्या मनाचेर आनी उदार मोगाच्या काळजांचेर तुजो आशिर्वाद कर तांचे सगळ्या सर्व पिडा रोग तुज्या पवित्र पुताच्या रक्तान धुवून काड आनी तुज्या पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आनी भक्तीन तांकां घोटायली बोर दी ही तांच्या जिविताची वर्सां ह्याच पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आनी घोटार जेवण तांच्या भुरग्या बाळांचेर तुजो आशिर्वाद कर तांचो फुडार तूं चलयतो अशी हे तीन आपणाच्या आवय बापायक निगा दिवंक तुजो जियेत आयले ह्या सोड चलयता सासऱ्याच्या सासऱ्यान सुबी उबे रावया प्रार्थना पृथ्वीवर बाबा सोडीचो उंडो दिवन तुवें आमकां दोशी केल्या पवित्र कुटुंबाची देखी परमणे जिणोवंक स्वर्गांत तुज्या भुरग्यांक तुवें तयार केलाय तें नांव सोडून तुमचो आमकां आदार दी जेजू क्रिस्त आमच्या सोयीना वळखी आमेन. मोबाईल बाबड्यो आमगेर कशें संदी येता हे 2 दीस फाल्यां नेरेर आमचे मदें आयलो कपिलाचें कॉम्पिटिशन नांवान तुमच्या नांवान ताका देव बरें करूं आमगे आमकां खूब पयस जावन फातोर्डा सावन आयला आनी हे 2 दीस आमचे मदें येवन तेच भशेन फामिलीचेर आमकां उदीकूच तांचे दिसा सगळ्यांचे दिसा आमच्या भुरग्यांचेर तशेंच आयज आमच्या जाणट्यांचेर आमकां देवाचे तुवार भुरगें कसो दिलो आसा आमी दोगूय रायतूच डिसेंबरीक 12 वर्सां वी आर कंटेम्पररीज जस्ट 1 year डिफरन्स तर हांव पळयतालो आमची एज दोगांची एज आमची सारकी एकूच आसा तर जायते गुण ताका दिल्यात देवान एक्टींग करपाचें कादर करपाचें ताचो बापूय डॉमिनीक देतिरापॉल बरो कांतोरीस तेन्ना स्वर्गान आसा आमी सोंपला तर हे भशेन जायतो भाव बरो भाव तो आमचे डायसिसीन देवान ताचेर आशिर्वाद घालूं आनी बरी भलायकी ताका दिवं फाटल्या दिसांनी मातशें मरण आसलो तो तर ताका बरी भलायकी मेळटा आयज कॅन्टीन आसा म्हूण सांगलां बोलवाडो ईस्ट आनी वेस्ट ताका आदार करचो कित्याक जे पयशे ती जोडटात ताचे समुदायाचे वावरां तर तुमी आदार दितले म्हूण रावता तशेंच दिनवासांचे नवे मनार बरी भाशेन केली त्या पासून देवा तुमचेर आशिर्वाद म्हाका जे कोण लिटरजी इंचार्ज आसा समुदाय तांणी मातशें देखीक घेवंक लिटरजी म्हाका मातशें त्रास जाता 2 दीस फुडें हांवें दिवचें आनी मागीर अशें केल्यार आमकां आमचे वेबसायटीचेर घालून बरें जाता तुमकां प्रॅक्टीस करपाक बरें जाता अशें करचें म्हूण मागता पार्किंग ह्या वर्साक आमकां हांगासर ना अशें पार्किंग हांगा आसतलें कास्टाचें लागून पार्किंग आतां सगळ्याक आसा सगळ्याक तर मातशें एकूच वचून म्हणल्यार थंयसर पार्किंग करून चलोन येवपाचें पळय
आनी कोण जाणटी आसा ताका डायरेक्ट हांगासर येवंक जाता मोटो घेवन तुमकां एक पास दिलो तो पास घेवचो आनी येवचें पूण तुमी भितर ऑफिसांत तुमी इन्फॉर्म करपाक जाय तुमची जाणटी आसा ती तर ही तुमकां सवलती आसा आपल्याक तुमी सांगा तुमच्या विकारांना दिली आसता आनी आमकां बरोवन आमच्या कुटुंबाच्या केंद्रांत ही संदी दिली देखून एक बरी येवजण आमचे आखे नवीन नोवेना आमच्या केंद्र फॅमिली सर्वीस सेंटर हातून आमी वावर करतले पाद्री नापोवन हे कुटुंबीक जिविताचेर नियाळ करून आमकां संदी दिल्या खातीर ताका आमी दिवं आसता आनी तुमच्या सहकाराचो बरो भाव निर्विमोल भाव ही फिरवचेर घडटा तो बरेच आमकां सगळ्यांक खुशालकाय आनी देवाचें राज हे तुमचे फिरवचे पयले बांदून येवंक आमचे आवडे सर्वेस पोर तुमचे सगळे आसूं आनी सर्व पिता देव बाप आनी पूज आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं उचली या जाणट्या तुमच्या वडिलांक आवय बापायक मान दिवंक मोगान देखून क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा Candelar सायबिणीचे नोवेनाचे मागणी मोगाळार जेसू कष्ट तोल्यांची तूं घोटाय तुजे सोरशी लोकांक आडलोल्या हुस्कोल पिडेस्तां आनी जिनोस्वार व्हडलीकारांक तुवें बरी केली ह्या बरी तुज्या बापाक तुवें महिमा दिली तुजे आवय आंकवार मारयेन संवसाराच्या सवार सुवातांचेर दिश्टी पडून देवाची पोरबी आनी काकूर परगटली तिचे विनोदे जायते पिडेस बरे जाले आनी जायत्या जाणांनी आपले जिवीत दवसरले आमी हांगा ह्या पवित्र जाग्यार आमचे हुस्के दुखी फोंती पिडा आनी तोरे तोरेचे भाग घेवन आयल्यात ओचोऱ्यांचे खांदेलार सायबिणी दोळ्यान आमचे नदर घाल आनी आमच्या मागण्या आनी उपकारां पासत जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता लागीं विनोदी कर देवाची खोशी जाल्यार हो म्हजो उपकार तुज्या पुता सोशी पावय तुमकां जाय तें माग हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन Doriacha Taranoma Deva Apostole Mai Amari Soda Zakwa Surgicha Taranoma Surgicha Taranoma Magamchi Basung Bogam Kandrera Saibini Angapa Sacha Survista Basayamke Prati Asur Mugdar Sasujeva Tujya Glasputa Amche Mujya Swim Getne आणि त्या मंदिरात विघ्नतो आधी स्वामी आहे समोरंता आमची गाडी आणि मनाने तोड करून तुझी मुखारी मग आमका पाव कर आमच्या सुमिया तुझ्या पिताचे तुझे नाव घे आमेन देवा सदा आमचे सोबे असो आमेन रेडिओचे बाबा मी विश्वकरा विसान विकाया ग्लासपुत्रां जोडीच्या विद्या आणि होई बाबा मी म्हणतो कोणी मीटिंग असा साडेआठा म्हणून आम्ही 9:30 Marita Delari
सोशी